सगल्यांक आनीक एक फावट माय मोगाचो नमस्कार आनी येवकार. देव बरो दीस दिवं आनीक नव्या वर्साची सुरवात सगल्यांकूच बरी जावं. देवान तुमच्या वावर धंद्याचे बेसांव घालूं आनी तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. 2 दीस जाले हांव मातसो बिजी उरलो. खूब shows, first hour second hour, 1 तारखे 2 तारखे खूब शोज जाले. 4-4 शो करचे पडले आनी हाका लागून मातसो बिजी उरलो. तुमचे मेरेन कितेंय पावोवंक म्हाका एकदम बरें दिसता. आतां हांव सद्याक आयज आमचो तियात्र उल्हास तारयाचो तियात्र रेवोरा आसा, रेवोडा रेवोडा कोलवाळे काडून रेवोडा गांवान आसा 7 वरांचेर. आनीक एक बरो तियात्र हांव सांगत आयलां. जेन्ना नवें वर्स सुरू जालें 1 तारखेर उल्हास तारयाचो तियात्र मारगांव शहरान जालो आनीक नवें वर्स बरें सुरू जालें हें मनान धरून आमी आमच्या ग्रुपान म्हज्या सांगाताक राव ह्या ट्रुपान केक कातरून कुशलकाय परगट केली. कांय क्लिप्स हांव तुमच्या फुड्यान दवरतां. सजमता सदांची बरी तुमचो मोग आनी मोयपास म्हाका मेवतलो. हें चॅनल तुमी पळयतले, शेअर करतले, सबस्क्रायब करतले ही आशा बाळगिता. आनीक परत एक फावट तुमकां बरें नवें वर्स आवडटा. तुमकां तुमचे फामिलीक तुमच्या वावर धंद्याचेर तुमची चिंतलेली चिंतना सगळीं शार्ती पावो आनी देवान तुमकां सगल्यांक बेसांवांनी बरूं. दलेडा आर्गा तुका दोनिया, आर्गा तुका, आर्गा तुका आतां आनी सासना. तुवें म्हाका रोजलोय तुजो मोग करच्याक, तुवें म्हाका मोजलोय तुजी चाकरी करच्याक, तुवें म्हाका विचलोय सासनान सुखाक पावच्याक, तरूय म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय, तरूय म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय. आर्गा तुका सोम्या, आर्गा तुका दोनिया, आर्गा तुका, आर्गा तुका आतां आनी सासना. विवा विवा विवा. आनीक एक गरजेची खबर हांव तुमकां सांगूंक विसरलो आनी तें म्हटल्यार आयज म्हज्या चॅनलाचेर लॉरी ट्रवासो the singing sensation ह्या चॅनलाचेर आयज नवें कांतार रिलीज जाता. कांताराचें नांव रेस्पेरा दिसा घात. रेस्पेरा दिसा घात हें कांतार तुमकां आयज म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर पळोवंक मेवता. ह्या कांताराक लागून हे कांतार हांव आदी तियात्रान म्हणटालो आनी ह्या कांताराक लागून जायते जाण विचारताले. तर हे कांतार तुमकां आयज रातच्या युट्यूबाचेर पळोवंक मेवता. सगळ्यांनी पळोवचें आनी कांतार शेअर करचें, सबस्क्रायब करचें. चॅनल सबस्क्रायब करूंक हांव मागता, कारण सबस्क्रायब करूंक पयशे पडना. थोड्यांक ती खबर आसना, पयशे पडना. फकत सबस्क्रायब म्हणून आसा तो बटन क्लिक करपाचो, कारण परत परत म्हजी कांतारां येतात वा आनी कितें येता वो दुसरे व्हिडियोज येतात म्हणून हांवें तुका सांगूंक नाका. तुमकां ऑटोमॅटीक एक पॉपअप येता, हाचेर तुमकां कळटा कितें तरी आयलां म्हणून. हाचे खातीर चॅनल सबस्क्रायब करपाचें. परत एक फावट तुमी कांतार आयकतले, शेअर करतले म्हणून आशा बाळगिता आनी सदांच तुमचे उपकार म्हज्या काळजान दवरता. हो मोग मोयपास आमचे मदें असोच वाडोवंक हांव देवा लागीं मागता. तुमची काळजी घेयात, एकामेकाक पावात, एकामेकाची काळजी घेयात, एकामेकाक सजमावन सांगात कितें सांगूंक जाय तें. बरे भाशेन सांगल्यार सगळें बरें जाता हे आशा धरून हांव तुमकां सगल्यांक परत देव बरें करूं म्हणटा.